उसगांवां धाटवाड्यार MRFच्या प्लांटाचे विस्ताराचे काम तशेंच मातयेच्या डंपिंगाचे डेप्युटी कलेक्टरान इन्स्पेक्शन केले। धाटवाडा उसगांव सिटीजन फोरमाच्या बावट्या खाला थंयचो लोक प्लांटाच्या एक्सपान्शना आड एकठांय जाला। प्लांटाचे एक्सपान्शन केल्यार खंय थंयची भाटा काबार जातली। एकंदर मागणी कितें आमचो इतलोच उद्देश हांगासर 2 भाटां आशिल्लीं कळ्ळें ती भाटांचे आयज आमचे लोक हांगासर ते भाटाचे थोडे जगताले काम करून आपले पोट्या पाण्याचे करताले कळ्ळें। आयज तो तेंचो एक्सपान्शन प्लांट येता तो आयज बरें आमी 1.5 वर्सां हे एक्सपान्शन प्लांटा आमचो पूर्ण विरोध आसा कळ्ळें। आमकां आयज हांगासर जे भाटां आशिल्ले ते पूर्ण तेंच्यांनी निसर्ग जो आसा पळय तो तेंच्यानी नश्ट केल्लो आसा। आतां आमी जे चेअरमॅन आशिल्ले पळय चेअरमॅनाक मेळ्ळा तर चेअरमॅनान सांगलां आमी तांकां कांय परमिशन दिल्लें ना कारण तेंनी प्रत्येक तरे तोंडांसून सांगलां परमिशन दिल्लें ना म्हणून कळ्ळें न्ही। तर आयज तांकां आनी जी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट लागता वर फॉरेस्ट लागता फॉरेस्टाचें तेंचे कडेन कांय परमिशन ना कळ्ळें। आयज फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा मेळोंक ना पूण तेंचे कडेन आमी जे म्हायती मेळिल्ली त्या म्हायतीनुसार तेंचे कडेन परमिशन मेळोंक ना। आतां पळोवया गोंयच्यो सरभोंवतणीच्यो कांय खबरो। 25 मायाक उटा कुडचड्यार रवींद्र भवनात 7वा प्रेरणा दीस मनयतले आनी म्हणूनच अंदूच्या 7व्या प्रेरणा दिसाक आमी हो दीस गोंयच्या ट्रायबल युवकांक समर्पीत करपाचे आसात आनी ह्या दिसाक जे वेगवेगळे आमी मान्यवर आपयल्ले आसात तांचे मार्फत सुद्दां युवकांक बरें मार्गदर्शन जातलें आनी ऑपॉर्च्युनिटीज बिफोर द यूथ ह्या ट्रायबल भुरग्यांच्या जे युवक आसात तांच्या मुखार कितें संदी आसतल्यो आनी कितें करपाक येता हें पेडण्या तामोशा साधना प्रकाशनान या नाट्याला काय म्हणावं नाटकाच्या पुस्तकाचे प्रकाशन केले। सुवाळ्यात नाट्य कलाकार दिलीप मांबल आणि अर्जुन नायकाचो भोवमान जालो। गोयच्या नेवल एअरक्राफ्ट यार्डान गोवा नेवल एरिया आणि वेस्टर्न नेवल कमांडाक एकठांय घेवन एका दिसाची नेवल एव्हिएशन परिषद घेतली। As you know, aviation is one sector where in India, in defense as well as in the commercial side, there is considerable scope. Now at present, more and more infrastructure, more and more facilities are being set up in India in the aviation sector by global companies as well as Indian companies. And towards Make in India and towards indigenization efforts, this sector is likely to grow rapidly in the next few years. फोंड्या सुरू आशिल्ल्या भाटीकार कप क्रिकेट सर्तीत MGP डायनामिकान MGP टस्कर्साक मारले। राजा साहब काजारी मॅन ऑफ द मॅच। Match. It was a good chase from my team. Wonderful knock by Raja and well supported by other batsmen, my teammates. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट। घेऊया एक कमर्शियल ब्रेक।